देव बरो दिसता तुमकां सुमेस्तांक. हांव खरी दाखवाल आनी तुमी म्हजे फांटे. आनी बाप तोठामाली. हातूंत जेजू क्रिस्त आमकां कितें सांगूंक आशेता. जशें एका फांट्यार फळ येयचें जाल्यार तो फांटो त्या दाखवाली सांगता चिडकून रावचें. पूण हें सकट करचें कोणें? दुसऱ्या एका फांट्याक हाडन एका खऱ्या दाखवालेक चिडकुचें कोणें? तोठामालीन जावन आसा. हें बापाचें काम जावन आसा. वय, हें कित्याक आमकां असलें उदाहरण जेजू दिवन आसा. कित्याक म्हळ्यार खरी दाखवाल जेजू आनी आमी ताचे फांटे. आमी आदामच्या सैमा वरवीं हो फांटो विंगड वचून संवसाराक चिटकालो. आमी थंयसर विंचलें तें पाताक म्हणलें तें सैम आनी आमचें तें आसले वरवीं त्या संवसाराक आमी चिटकल्यांव. पूण बापान एक काम केलें. ताच्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारीन धाडलो. मात्र न्ही ताचे थंय भावार्थ दवरल्याक ताणें एक सुन्नत केली आनी ताणें तो फांटो संवसाराक आसलो तो फांटो तो काडन त्या खऱ्या दाखवालीक चिटकायलो. आनी हातूंत त्या फांट्याचें कसलेंच काम ना. बगर देवान, बापान तें केलें. तोठामालीन करचें तें काम जावन आसा. वै देखूनच सांगता कोलेसोगरांक बरयल्ल्या पत्रांत चॅप्टर 2:11 थंयसर सांगता, तुमकां हांवें सुन्नत केल्या. ही सुन्नत कुडीची सुन्नत न्ही, बगर ही कुडी ही जावन आसा पातकी सैम तुमचे थावन खाण उडयल्ली. तुमच्या कुडी थावन आसले ते पाताक खाण उडयल्ली सुन्नत जावन आसा. आनी ही सुन्नत तुमकां कोणेय करूं ना, बगर तुवें दवरल्या त्या भावार्था वरवीं तुमच्या अंतस्करणांत ही सुन्नत जाल्या. वय भाव भयणीनो, आमकां कुडीच्या सैमा थावन खातर काडन तोठामालीन बापान त्या सैमाक जेजू क्रिस्ता थंय एक केलां. कित्याक ताचो मोग म्हणलो फळ आमचे थंय येवंक आनी ताच्या पवित्र आत्म्याक आमकां दिलां. वय आज भायल्यान कितें आमी करतांव तातूंनय आमी क्रिस्तांव जातांव. बगर आमचे भितर खरी सुन्नत जाता. वय आमच्या भितर ते अंतस्करणांत पवित्र स्नाना वरवीं जें कितें थंयसर हांव जेजू सांगता समाधी जाला. हांव जेजू सांगता मेल्या आनी जेजू सांगता पुनर्जीवन जाला. आनी हो जावन आसा आमचो खरो भावार्थ. आनी ताचे थंय भावार्थ दवरल्याक मात्र देवान दिवचें तें नवें जल्म जावन आसा. नव्या रितीन आमकां तो ताचे थंय एक करता. कित्याक पोरन्या सामड्या चिलांनी नवो थंयसर दाखारोस थंयसर बरो दवरूंक जायना. पोरनें तें गेलें. जेजू क्रिस्ता थंय जर तर कोणी एक जाता जाल्यार तो नवो जाता. पोरनें तें गेलें, नवें ताका आयलें. हें काम देवाचें जावन आसा. वय देवानच आमचो मोग केलो आनी ही सुवार्ता आमकां दिली. आनी ती सुवार्ता कोणा थंय प्रकट जाता, कोण सुवार्ता आयकता तांचे थंय मात्र थंयसर हें काम जाता. आनी हें काम बापाचें जावन आसा. हें अद्भुत रितीचें काम जावन आसा. वय थंयसर सुन्नत जायचें म्हणून थंयसर सुदैव झगडटाले. कित्याक आमी अन्य जातीच्यांक सुन्नत करीची सुदैव ते जायचे. वय हांगासर खंयची जात कात पळयना जेजू क्रिस्त. खंयच्या जाती थावन आयल्या वा कशें तुमी जाल्यात तें पळयना. बगर तुमच्या अंतस्करणांत हें जालां गी. अंतस्करणांत हो भावार्थ आयला गी. अंतस्करणांत आमी नवीं जाल्यां गी. हें बाप पळयता आनी हें बाप पळयसो आनी आमचें तें खरें तें फळ हे सारकें करचो बाप जावन आसा. आनी हें फळ केदाळा येता. हांव जेजू क्रिस्ता थंय आनी ताची उतरां एक म्हजे थंय जाताना, ताची उतरां म्हजे थंय आनी हांव ताचे थंय आसताना मात्र हें फळ जाता. वय हांव ताका चिडकून रावंक आमकां ताचीं उतरां दिल्यात आनी त्या उतरां प्रकार आमी त्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणांत चलया. आमेन.